म्हजें नांव जॉय नेल्सन मोंतेरो येलेर पदार्थो हांव ब्रदर एल्स्टन असो भाऊ. एल्स्टन जावन आसा म्हजो मोगाचो भाऊ निमानो. हांव पयलो म्हजो नेक्स्ट आनी एकलो भाव आसा ताजे उपरांत एल्स्टन. केदाळे आमी सांगाता खेळून आसून पुरो आसले हांव. आमकां म्हणल्यार आमची आवय बापूय आमच्या खातीर सदांच मागताली आनी कितें म्हणल्यार आमच्या घरांत एक देव आपोवणेचें बी फुलोवन दी म्हणून सदांच मागणें रेजार आसतालें. ह्या दिशेन म्हज्या धाकट्या भावान 10वी जातानाच आपणाचे बेस विंचून काडच्या खातीर आपूण एक कार्मेलीत याजक जाता म्हणून भायर सरलो. त्या वेळार आमकां फादर दिपू मेळ्ळो. ह्या वरवीं आमची चळवळ चड जाली आनी दीप पाद्र्या आमगेर येवन तांच्या मेळाक सरवंचाक आपूण व्हरून गेलो. हे आमकां आतां म्हणल्यार आज आजीक 14 वर्सां संपलीं. आज आमकां मस्त संतोश जाता. कित्याक म्हणल्यार आमच्या कुटुंबांत एक आमी सोत्त म्हणलो एक याजक जाला. त्या देखून हांव बाळकाजेचो अर्गां दितां. ल्हान आसतना पाद्र्या बाबोरी म्हूण दिसानाटलो पूण पोखरी म्हणून नाटल्यो ताच्यो. सादो ताचें कितें शिकोवंक आसा तें लेखतां शिकतलो, कितें काम करूंक आसा तें काम करतलो आनी कितें काम सांगल्यार ना म्हूण सांगनाटलो, आपूण करूंक तयार आसा म्हणून सदांच तयार रावतलो. एल्स्टनाक हांव ताच्या जिविताक म्हळ्यार याजकी जिविताक बरें मागता आनी सदांच ताच्या मिसांवांत बरेंत आशेता आनी तो जंय खंय येता थंयसर ताका तोच बाळूक दिवचो आनी ती बरी मागीर राखून व्हरून दी म्हणून हांव आशेतां.